तुम्ही लहानपणान कितें चिंतलेलें की आपूण हांगार पावतली म्हणून? ना. सो प्रवास खंयसून सुरवात जालो? प्रवास जालो म्हणजे म्हाका बरोवपाचें जें आशिल्लें पळय न्ही, जें म्हाका लायकींग आशिल्लें, तें म्हाका जेन्ना हांव टिचींग फिल्डान जॉयन जालें 2003 फर्स्ट हांव चबी चिक्सान स्टार्ट जालें म्हजो टिचींग प्रवास आनी थंयच्यान म्हाका दिसलें की हांवें कितें तरी सुरू करचें बरोवपाक. पण तेन्ना हांवें तितलें सिरियस अशें तें घेवना. पण हळू हळू जशें स्टेप बाय स्टेप म्हाजें हें जालें कितें म्हणटा तें मनान विचार आयले की हांवें बरोवचें म्हणून, तशें पयलीं पयलीं म्हाजें तितलें परफेक्शन येयनाशिल्लें. 2003 till now 2026 it made a lot of difference. कळ्ळें न्ही. सॉंगां बी हांवें दिसलें की म्हाका की कोंकणीन कितें तरी करचें म्हणून हांवें. कोंकणी म्हजो हो प्रिय सब्जॅक्ट. हांवें 12थाक सुद्दां कोंकणीच घेतिल्ली आनी दिसलें की म्हाका कोंकणीक लागून, म्हजे मायभासीक लागून आनी गोंयान आसून हांवें कितें तरी करचें म्हणून.